बीजेपीन आमदारां खातीर दवरिल्ल्या 2 दिसांचे जम्बो कार्यशाळेत पांच सेशनां जाली. पयलो सेशन जो आसा, एज अ मुख्यमंत्री म्हणून हांवें घेतलो. दुसरो सेशन आमचे तेजें नांव कितें, कोहली, नलीन कोहली, नलीन कोहलीन घेतलो दुसरो सेशन. कारण आयचे दोन सेशन, एक डॉक्टर शेट्टी तांच्यांनी घेतलो आनी तिसरो सेशन आमचे मुरलीधर राव, पार्टीचे जनरल सेक्रेटरी, हांच्यांनी घेतलो. तिसरो सेशन संघटन मंत्री बाब सतीश दोण हांच्यांनी घेतलो, समारोपाचो सेशन. अशा पद्दतीत सगळी सेशन व्यवस्थीत जाली. बीजेपीची संस्कृती आमदारांक कळची म्हूण कार्यशाळेत मार्गदर्शन जालें. They follow the party ideology आनी पार्टीचें संघटन फुडें व्हरपा खातीर, आमकां परत एकदां भारतीय जनता पार्टी गोंयांत निवडून हाडपा खातीर आनी सरकाराचें फंक्शनींग बऱ्या रितीन कशा पद्दतीन आमी करूं शकता उरलेली 2.5 वर्सां, इफेक्टीव गव्हर्मेंट जाका आमी म्हणटा, पार्टी आयडियोलॉजी ही जी समजप अत्यंत गरजेचें आसा. आनी आमी जेन्ना म्हणटा आयडियोलॉजी जेन्ना म्हणटा तेन्ना मुळात भारतीय जनता पार्टी अंत्योदय तत्वाचेर काम करता. तें अंत्योदय तत्व हें समजप अत्यंत गरजेचें आसा. तें समजून दिवपाचो प्रयत्न आमी सगळे कार्यशाळेत शुद्ध आचरणाचेर मार्गदर्शन जालें. नव्या आमदारांक बीजेपी समजुपाक मदत जाली. And a lot of new things to learn, and it brings about more closeness among the legislators. आम्ही आमदार लोकां मदीं कशें वचचें, कशें वागचें आणि काही गोष्टीची सवय लावन कशी घेवची हे बऱ्यापैकी हे जालां. We were told how to de-stress ourselves. So we had someone come from Bangalore to. So that was exceptionally great for us. बीजेपीचे नवे आहात, बीजेपीचो जितलो कार्यक्रम कळपाक तांकां टायम लागतलो, पण आतां तांणी जें दिलां इन्स्ट्रक्शन बीजेपी आनी बीजेपीचो कार्यकर्तो कसो आसचो आनी तांणी कसो वागचो आनी सगळ्या लोकांक कसो घेवन वचचो. प्रुडंटा खातीर तुकाराम मराठे.